सो तेंचेर पुलिसांक डायरेक्शन दिला की सगळ्यांची डिटेल काडची म्हणून कोण कोण आपूण सग NGO म्हणटात तेजेर. तुमचें कितें म्हणणें आसा हे? बरी गजाल. सीएमान जेन्ना सांगले की हे लोक अशे NGOs अशे करतात अशें म्हणून जेन्ना तो म्हणटा बरी गजाल. 1.5 से आये दुरुस्त आहे म्हणटा पळय न्हू ते हे खरें म्हणलें जाल्यार खूब पयलीं जावपाक जाय आसलेले. कितले तरी लोकांची अशे कंप्लेनी NGO म्हणून शेत मारून कंप्लेनी गेल्ली आसतना सुद्दां ह्या चीफ मिनिस्टरान कांयच एक्शन घेवंक ना. आनी तो जर आतां जर NGOचेर अशी एक्शन घेता जाय वेल हांव जाल्यार म्हणटा बरी गजाल की अशें तुमी करपाक जाय. हे जे पळय अशे चमचे आसा थोडे NGO म्हणून शेत मारताले हे तेंचेच हे ह्या चीफ मिनिस्टराचे तेज्या मिनिस्टराचे त्यांच्या मिनिस्टरांचेच हे कितें म्हणटा पळय नाचरे असलेले पळय ते तेंची भली बिगत त्यांच्यानीच तांकां तयार केला आणि हे असले सगळे नाका जाल्ले जाला. आणि आज जावप कारण ह्या मिनिस्टरांक लागूनच. म्हळ्यार NGO करताले मे बी कित्याक म्हटलें तर ताणें आमचे एकट्याक तरी कोणाक 10 रुपया आमी म्हणजे कोणाचे खंयच्या तरी बिल्डिंगेचो आमी फोटो काडला आणि तेजे हांवें जर गव्हर्मेंटाचेर न्हू डायरेक्ट केस घातलेली आसा. स्पोर्टाचेर घातल्या, आमचे कालवाजाचे बिल्डिंगेचे घातलेले आणि CR जळाचे वास्कोच्या हेतून स्पोर्ट हेजे ते घातलेले आसा. हांवें स्वता म्हाजी NGO रजिस्टर आसल्या कारणान हांवें ह्यो केसी घातलेल्यो. आणि बेनिफीट म्हाका काय ना, लोकांक बेनिफीट जावपाक जाय हे हांवें केल्लें. आज NGO म्हणून नांवान NGO काय आसना. वॉट इज द मिनींग ऑफ NGO? नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन. ह्या NGOचो जर तांकां मतलबूच खबर ना जाल्यार फायदो कितें? आनी हे धागे बांदली कोणाचे? हेजेच सवंगडी न्हू. हे चीफ मिनिस्टराचे आनी तेच्या मिनिस्टरांचेच हेंच्यांनीच रचलेले. मनोहर पर्रीकारान मरे RTI मागपाक लागून 2 जाण मनशाक फुडें काडलेले. RTI म्हणपाक 2 जाण मनशाक फुडें काडले आणि शेवटी RTI मागून ह्या लोकांचे फोडून घातले. आणि तेच लोक मागीर सरकाराचेर सुद्दां चडलेले. हे लक्षांत दवर, उगडास दवर. म्हणून हे लोक आमकां खंय तरी फोडोन घालपाक लागून कित्याक हांव लोकांचे उलयता बरें उलयता. कितें तरी इश्यू सरकार रॉंग करता ते हांव मांडटा म्हणून असल्या लोकांक हेणेच ह्या प्रमोदान आनी हेच्या मिनिस्टरान फुड्यान हाडलेले आसा. आणि आज तुका खंय तरी चिमटो येयला म्हणून तूं आमच्या सारके रजिस्टराक उलयता. 3 फावटी कॉन्सुलर हांव वास्कोन 3 फावटी कॉन्सुलर तरी आसतना आमगे लोकांक न्हू थंयसर आमी पळय कितें करता. म्युनिसिपाल्टीन बी केला. वास्कोच्या लोकांक जग जाहीर आसा. आमी कोणाचे केन्ना पयशे घेवन हांव जेन्ना चेअरपर्सन जालें म्हाजे कॅबीन अशे उक्ते आसताले. अशें धापून ना मॅडम बिजी आहा ना सर बिजी आहा असलें हांवें केन्ना करूंक ना. म्हाजें कॅबीन उक्तें दवरलां आणि जेका कोणाक म्हाजे कडेन येवपाक जाय डायरेक्ट तेंच्यांनी येवपाचें. पिवन दारार कोणाक दवरूंक नासलें. ही कपोस्ताक तारा केरकारान केल्या. आणि आज तूं आमच्या NGOची बरी गजाल वच तूं गोयेर आमकां गरज ना. कित्याक आनी पळय हेच्या पयलीं सरकारान म्हाका भंय ना. जेणे खाल्ला तेका भंय आसतलो आनी जेणे केला तेका भंय आसतलो. म्हाका भंय ना. एक सांगता हेच्या पयलीं सरकारान म्हाजो मोबायल ह्या पुलिसान म्हाजे लोकेशन काडून दिले ते असले लोकांक नाका जाल्ले लोकांक. हे सरकार न्हू हेणेच न्हू ते लोकेशन काडून दिले. अजूनय बी केन्ना म्हाजो मोबायल टॅप जायत आसता. लोक हांव खंय वयता कोणा कडेन उलयता हे अजूनय सरकार करता. कित्याक म्हाका खंय तरी घुसपून दवरपाक. हांवें असली फालतुगिरी करूंकूच ना. हे तुमचेच मनीस, हे तुमीच पोसलेले मनीस, तुमी आदार दिल्ले मनीस आणि हेका लागून हे अशें जाल्लें आसा. म्हाका येयलो आणि म्हाज्या घरान सगळे चौकशी केली. म्हाजे सगळे कॉल डिटेल काडले आणि म्हाजे कोणाचे हे आसा ते सगळे हांवें एका खातीर दुसऱ्यांक सुद्दां प्रॉब्लेम जावं शकता. पळय प्रॉब्लेम हांवें काय करूंक ना. म्हाका प्रॉब्लेम काय ना. हेच्या पयलीं सुद्दां सरकारान म्हाजे खूब फावटी मोबायल सगळे चॅक केला. म्हणजे म्हाका हांव कोणा कडेन उलयता कितें उलयता करून म्हाका त्रास केल्लो आसा. पण हांव कोणाच्या बाबतींत कोण म्हाका इतलो बॅकींग दिता अशें म्हणून केला. म्हाका बॅकींग दिता तो परमेश्वर उगडास दवर. त्या देवान म्हाका इतले बॅकींग दिला म्हणून हांव आज आसा. ओके. फाटले विकान कला अकादमी परत खंय तरी उदक गळ्ळें हें जालें. ताजमहल म्हण बाबा. हय ताजमहल. आनी पयरूच संडे जेन्ना ST कम्युनिटीची प्रेरणा दीस म्हणून जेन्ना आशिल्लो तेन्ना गोविंद गावडेन आपल्या समाजाच्या डिपार्टमेंटाचेर घावो घातलो. हेजेर तुमी कितें उलयता?
पळय कालूच हांवें तो व्हिडिओ केला आनी हांवें म्हटलां हेज्या पयलीं ना प्रकाश वेळीपान काय एस टी समाजाक काम करूंक ना ते गोविंद गावडेन केन्ना काम करूंक आज ताका उलयन दिसता इलेक्शना पयलीं ताणें कित्याक उलयना ताज महल बांदता म्हणून तुवें केलें ताज महल बांदता म्हणून 75 करोड तुवें हे केलो खंय आहा आज एस टी समाजाक तूं खंय पावता तूं एस टी समाजाक लागून तूं जिखलेलो आसा एस टी समाजाक तुका खंय तरी खुर्ची दिल्या पण एस टी समाजाक तुवें कांय दिवंक ना तुवें दाखोवपाचें अरे तो कोयत्यांनी मारता बिडटा म्हणटा रेडकराक बी असलो हो मिनिस्टर एका वाव दिवपी हेच न्हू ते चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत बी आनी हे लोक कितें करतले तेंच्यांनी एस टीचें केन्ना कांय बरें करूंक ना आनी ह्यान फुडें बरें करचेंय बी ना हांव सांगता ओके डिपार्टमेंट जे आसा ते स्वता चीफ मिनिस्टरा कडेन आसा ते आपल्या दिवना म्हणून तो आज ब्लेम करता काय चीफ मिनिस्टर ते जे ताका काल हांवें म्हटलां की तुका जाय जाल्यार सरळ देव मरे तुजे कडेन जर कांय ना तूं देव मरे तूं कित्याक बसला थंयसर ताका जर दिवना म्हणून तर तो बोवाळ मारता तेणें सिरिजायन जावपाचें तो कित्याक उडयो मारता ते बेबे भशेन राव म्हणून सांगून दी न्हू गव्हर्मेंट ऑफिस डिपार्टमेंट ऑफिशलान सुद्दां ताणें म्हणलें की पिवन गटारां पडटा आनी लायकीचें ना पळय कितें आसा न्हू ते अती जालें की माती जाता म्हणटा पळय ती तशी ताका आतां मध मारला कितें ना कितें खंय खुर्चेर बसल्या उपरांत कसो स्टेटमेंट काडचो आनी कसो स्टेटमेंट काडचो न्हू हे तांकांच जर कळना ते आमी सांगलें की आमी चड उलयता म्हणटा तुमकां दिसता गव्हर्मेंटा भितरूच घुसघुस हा, चल्ला कित्याक of काल अरे सभापती तावडकर थंय श्रमदान हांगा प्रियो पळय आनी थंय गोविंद गावडेच मिसींग पूण दीपक ढवळीकर थंय उपस्थित आशिल्ले म्हणजे सरकार गोविंद गावडेक भायर मारतलो अशें दिसून येयलें दीपकाक वयर काडटले अशेंय दिसून येयलें हे समजने वाले को इशारा काफी आनी कितें जाय लोकांनीच समजोवपाक जाय हेंच्या भितर खंय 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 चटणी वाडल्या खंय म्हणजे आंब्याची चटणी कातलीची चटणी जावं आनी सुंगटाची चटणी हे सगळे जे केल्ले आहा तेंचेच हे MP इलेक्शनान तेंच्यांनी दाखोवन दिले बरें MP इलेक्शनान हेंचो कोणाचो एकवट आसलेलो पळयला तुमी एक प्रमोद आसलेलो आनी तो तानावडे आसलो बाकीचे कोण असलेले ना म्हणजे थंयच दिसून येयले की हे भितुल्या भितूर हेंचे खतखते चालू आसा म्हणून म्हणजे 4 तारखे उपरांत कितें तरी मोठी राजकीय घडामोडी जावंक शक्यता शकता हे राजकारण आनी हांकां गजकारणूय बी हेच थँक्यू